आमगेलो उत्कर्श म्हळ्यार आमी वयर पडते ह्या दृश्टीन आमकां अनेक प्रकार वेवस्था केले. तांतू थोडे मे बी 1%, 1% आसतले ते देवान कसं एक मार्ग दाखयला त्या मार्गार वचचे प्रयत्न करता. अब पळय पुरा मनुष्य जाती कितले लोक आमी पळयतात पुरो कॉमन आसा मग ते हें आसा तें पुरो आसा बट संस्कार टेस्ट म्हणटा न्ही अभिरुची वेगळी आसा. आख्खे नवरात्री उत्सव देवीला आराधन करून घेवन तितलें पुण्य संपादन करून घेवंक आमी तांतू सत्संगांचो विशेष बेनिफीट आमकां आसा. एक तुमी सॅम्पल 100 लोक की 1000 लोक सॅम्पल घेया तुमी. थोडे लोक बारा बसीर आसात, थोडे लोक न्हीद करता आसता किंवा आनी थोडे लोक वेव्हार करताचे, थोडे लोक जुगार गॅम्बलिंग आनी तांतू कोण पुण्यवान म्हूण आसा पळय ते देवीला आराधन करून घेवन कसं तरी प्राप्त करून घेवचें म्हणजे देवीला कृपेक प्राप्त जावंक. प्रत्येक आमी मनुष्य जल्म प्राप्त जाले नंतर देवाला अनुग्रह कशें प्राप्त जावचें पळोवका. देवान पुरा मार्ग दिला आमकां, पुरा उपाय दिले. तशें तुमी एक बारीक मायन्यूटली विचार जर केल्यार हे साधनेंत कसं पयशे लागना. आपल्याला कोणाक हांगा येवका म्हूण जाल्यार मनांत आसा, कोणूय तरी येवन तुमकां व्हरता, कोणूय तरी हाडटा. बरें हांगा खंय गेले कडेन कसं जाल्यार चार्ज म्हूण ना, सत्संगाक आनी कसं करता म्हूण ना. पेपरार तुमी वाचलें आसतलें चामुंडी थंय आतां तें मैसूरांत पळय टिकेट रेट वाडयलें खंय. आतां देवालें दर्शन तें सदांच बसशाक रेट आसता काय. हाजरच कसं की म्हणाली तुमी एक केन्ना लक्षांत दवरा केन्ना वेव्हार म्हूण येता पळय थंय म्हळ्यार पयशे विचार येता थंय वेव्हार आयलो, खंय फीस म्हूण आसा थंय वेव्हार आयलो. आतां म्हळ्यार परत रेट वाडलें, नाल्ल पुरो वाडले, सेवा रेट वाडले. कोण की म्हळ्यार सेवा रेट वाडटा कोणाक सांग की म्हळ्यार बटाल पर्संटेज वाडटा तांतू. आतां 10 रुपया सेवा आसले पावच 20 रुपया केल्यार बेनिफीट कोणाक देवळा मेळटा जाल्यार तांतू तागेलें पयलीं 10 रुपयान 3 मेळटा आतां 20 रुपयान 6 रुपया मेळटा ताका. म्हळ्यार पुराय मेळून घेवन हांगेले परत कारस्थानी पुरो लोक एग्रीमेंट आसता, पुरो लोक दे हॅव कन्संटेड आमी रेट चडोवया म्हूण. आनी हाजी हे असायक भक्त म्हणटा पळय असायक जालें की म्हळ्यार तें परत आमी करून घेतलें परत देवाली भक्ती करता दुड्ड कोणा जाय. देवान नाल्ल कोण दुड्ड कांय सांगिल्लें ना आमकां. तो म्हणटा कांय नाका भक्ती करा म्हूण. आनी तसली ती बुद्धी सगळ्या लोकांक येना. आतां परत गेले फस्ट रूम बूक करचें, जेवण खाण खंय मेळटा तें पयलें. जेन्ना स्टार्ट केलें तेन्ना पुरा 20 नमुने आयटम्स पुरा बॅगान तो आसा. मदें मदें हॉटेल थंय गेले देवस्थान 5 मिनटां मागीर ही डिस्कशन आजून कसलें मेळना. सो हे संदर्भ पुरा कशें आसता म्हळ्यार पुण्य संपादन करचें म्हूण म्हणटा ती पुण्याची गणना कोण करे म्हूण. आनी पुण्य सेवा लायफांत कसलें आमकां मेळना आनी पुण्याक कसलें पयशे जावका म्हूण. सो हाजी देवान की देवीन आमकां बसून कसं तरी एक 4 विचार घेवन तें वेवस्था केलें. तेंच आमी लिमिटेड कसं आसता 10 असो 15 असो हें आजी हांगा म्हूण न्हय खंय पळय परिस्थिती हीच आसा. पूण हांव सकाळीं म्हळें आजी इनिशियली हांव केन्ना साधने मार्ग अशें म्हणटा तुमी हांव परत म्हाजो प्रत्येक एक्टिविटी गेलो. दिपावळी कशें करता ती, नवरात्री कशें करता ती, आनी कसलें पुरा अक्षय तृतीया म्हळ्यार कसलें तें पुरा पळोवचें गेलो.
आनी म्हाका एक आश्चर्य जालें कशें म्हळ्यार घटस्थापन म्हळ्यार मसलो कोताचें एक आमगेले कल्पने व्हड उत्सव तो. आनी हांव खंयची वर्स गेला पळय भट्ट एकलोची आनी तो कमिटीचो एकलो दोगूलो. घटस्थापन कितलो व्हड देवस्थानान तो म्हळ्यार एक हें म्हूण सांगना हांव, एक एग्जाम्पल म्हूण सांगता. खाली ताका एक क्रिटिसायज करता अटॅक करता न्हय हें. आतां ही परिस्थिती पुरा कडेन तशी आसतली. म्हळ्यार देवाची कशें म्हळ्यार देव कोणाक नाका. देवान दिल्लें आसा पळय ताची मागशें आसाची तागेलें कसन घेवचें तो देव कोणाक नाका म्हूण हें पळय असल बुद्धी मनशाक येता. जाल्यार मागीर डेली थंय रात्री किर्तन आसता, किर्तन. आनी हांव पळय फस्ट 1 or 2 days हे अतिशयोक्त कसन ना तूं आमी 500 लोकूच आसले किर्तनेक फस्ट डे. आनी कांय न्ही इतलो व्हड हें पळय म्हणजे देवस्थान म्हण हांव एक एग्जाम्पल घेतल्या शिवाय कोणाक तें पळय डावन करता ह्या दृश्टीन हांव सांगतना. कलियुगाचे एक महिमा आसा तुमगेले संस्कार ते ओडनात तुमकां लायनात तूं म्हण आज कशें करता हें फोर्सिबली आमी हाडका पडटा. आनी तें तुमगेले बुद्दीर तें जायना, तें मनुश्य बुद्धी आसा पळय तें काम करना. तें दबा जाय जाल्यार गुरू जाय जाल्यार मात्र तो येता. आनी आमगेले मनार आमी पळय येवन बशिल्ले हांगा म्हण ताका आमी कशें करता म्हळ्यार त्या गुरू कृपे गुरू दृश्टी पडटा तशें पळोवन घेवका. आतां देवाक तुमगेल्या मनान तर कळटा बाह्य एक्टिविटी करपाट म्हूण देवाक स्वरगूत आसा. म्हूण देव कसो करता म्हळ्यार तुमकां मिनीट तूं उलयता बसना, तूं हांगा चुकता थंय चुकता, तूं कांय करना तो कळना, तो भोग त्या वटेन म्हणून जाल्यार कशें करता म्हळ्यार गुरू मुखांतर टायम टू टायम परत सांगता आसता. आनी सत्य म्हणटा कठोर आसता केन्ना. आतां जाण तुमकां जर चुकल्यार आमी तें सांगपाचें पडटा. कशें जालें म्हळ्यार तांकां नाल्ल करेक्शन जायना. आनी देवाल्या वतान परत घेवन वचचें की आमकां असो पुरो बुद्धी असो परत नीच विचार घेवन देवाल्या वचचें ना आमकां. त्या वतान शुद्ध भावनेन वचका. 3 वेळ नाल्ल म्हणून जायना. नायनाशी देवाले गेले देव प्राप्त जाला आनी सगळे दिवस तें सवळे ओवळे गेले म्हणटा पळय तांकां देव मेळना. अशें नवरात्री वेळार ह्या फावटी आमकां एक्चुअली लिटरली 9 म्हळ्यार 9 दिवस. हाजो अर्थ 9 दिवस म्हण अशें न्ही, एक वेळ 8 येता, एक वेळ 10 येता. म्हण आमी 9 म्हण 9 म्हण अशें घेवचें न्ही. तें हो देवी आराधनेक सांगिल्लो दिवस. शरद ऋतू, पुरा निसर्ग, एक सुंदर वातावरण, देवीमय जगत म्हणटा आमी. हें परत देवी कृष्ण कशें म्हणटा एकच पळय आमी तांकां डिफरन्शिएट करता म्हूण. आनी विशेशतः रात्री आराधन देवील करतात. कारण कशें जालें म्हळ्यार देवीन ते राक्षस आवट 9 दिवस युध्द केलें तें दिवस रात्री. म्हूण आमी देव केन्ना आमगेले खातीर तेगेले खातीर युध्द करता म्हूण नाशिल्लें देवीक. त्या वटेन मोरा म्हळ्यार आमी कशें करचें आतां वयतली राक्षसाक कसो नासलो कडलें तशें न्ही करा तुमगे तो भोगा म्हूण तशें केलें ना. हे सादो लोक आसा न्ही तांचो ब्राह्मण लोक आसा पुरो रक्षण करता न्ही देवाक. सो आमकां रक्षण करचें खातीर देवीन 9 दिवस रात्रभर दिवस पुरो युध्द केलें. म्हूण केन्ना देव आमगेले खातीर करता, आमी तुगेले खातीर कशें तरी करता न्ही म्हूण आमी 9 दिवस जागरण करता म्हूण आसा. जागरण सोडा तुमी, देवस्थान 9 घंट्याक बंद करतले आसात. कृष्णाष्टमी 9 घंट्याक करतले आसात. अर्घ्य दिवचे परगूत आसा रात्री दिवका म्हूण. कृष्णाचो जल्म अर्घ्य दिवचो उद्देश कसो तो जल्म आयलो तें अर्घ्य दिवचें. कृष्णाचो जल्म रात्री 12 नंतर जालें आनी 9 घंट्याक 8 घंटे दिवन तेका कांय जेवण करून न्हिदून जालें आनी आगेले अष्टम जालें. अशें अष्टम केल्यार कसलें मेळना. म्हणून तशें म्हळें पितृ केन्ना 12 घंट्याक उठपाची सांगले टायम सकाळी 12 घंटे उठचें तेंच्यानी. म्हणून श्राद्ध केन्ना करता आमी 12 घंटे नंतर करता तें. आतां पयर एकलो म्हणलो भटा पुसत ना तो कसं करता. अरे भटा पुसत ना कळ्ळें आमी खंय तरी उपाय काडटा. हांव तर काल पयर म्हळें म्हाका अशें दिसलें आज खंय भट पाप ताका पनास कडेन बसका तागेले प्रॉब्लम आसा. म्हटल्यार आमी एक सोल्युशन अशें काडटा की भटांनी कॉमन प्लेस दवरचें थंय येया तुम पुरा म्हूण. मला आज कसं आसा ताका पळयल्यार हाका जायना हांव थंय कसले वचका तागेले घर हांव कसले वचका हें पयलो प्रश्न आसा. म्हण मनुश्य कितले अधम विचार
की कितलं लो लेवल थिंकींग मनशाला आसा पळय, पितरा खातीर आमी कॉम्प्रोमायज करता तयार नाच, देवा खातीर कॉम्प्रोमायज करपाक आमी तयार नाच. सो हांगा कसं आसा, देव जाय, पितळ आशीर्वाद जाय, खंय आमी कॉम्प्रोमायज करता. पुरा डिफरन्स आमी पुरा विसरता तें येऊ नये. मालगडेल काम की गणपतील काम कसं नासतं, देव करच्यांचे पर आमकां विचार येऊ नये. म्हण आजी देवान एक एकल्या कशें दवरलें पळय, संकट म्हणा, दुःख म्हणा. ज्ञानी लोक कसं म्हणटा, भोग काताण म्हणून ताका कर्मांत आमी मदीं येऊ नये म्हणून. कित्याक ताणें कर्म केलें आसता पळय, नाका मागीर तो तशें करता. आतां कर्म तुमी जर काडले, फाल्यां आनी तेंच करता तो आनी ते करता न्हय. मेले जाल्यार चुकूरलें कशें येता पळय आनी तेंच करता. ते विशच न्हय ते. सो जो पर्यंत आमगेलो हें स्वभाव चेंज जायना, तो पर्यंत खंय जाता म्हळ्यार आमगेली ही वृत्ती कंटिन्यू जाता. आदी तशें पळयल्यार मस्त चेंज ना जाल्यार तुका थोडे चेंज जाले भंय न्ही. तुमकां दिसता आमगेलो कसो तरी चेंज जाल्या म्हूण. खंय ना जाल्यार फोंडा पडचें उरले आमी नाल्यार फोंड्यान पडटा आशिल्लें. आतां फोंडा पूण सेफ आसा म्हण सेफ न्हय आमी, फोंडा पडली ना इतलें तांच्यान प्रोडक्शन जालें. बरें आतां फोंडा पूण मुखार वचका न्ही, मुखार वचनात आमी. ताका आमी कशें करता म्हळ्यार आतां मुखार वचचे प्रयत्न करता. देवान आमकां एक बोर्ड दिला, आसरो दिला म्हणटा न्ही, तें दिलें. मुखार वचून आमी प्रयत्न पुरा करता. आनी तांतू कसं न्हय जावको म्हूण नांगा, मन म्हणटात तें, मन दिला पुरो म्हणून म्हणटा ती सबंद शरिरांतू महत्वक्रम मन. आनी तें मन कोणाक दिवका म्हळ्यार तें तुमी देवाक दिया म्हणून. आमी तेंय एक सोण पुरो दितात. आज कितले लोकांक मन देवा दिलें की तुमी प्रामाणीक विचार करा. मन जर देवा दिल्लें आसल्यार ताणें सांगिल्ले बरें तुमी आयकत आशिल्लें. आयकना म्हळ्यार तुका मन आमी देवाक दिलें ना म्हणून. आमगे जाय तशी विचार की जाय तशें आमी एक्ट करता पळय की न्ही. म्हण आमी फुल्ली आमगेलें मन देवाक दिना. म्हण ताका म्हणटा ती शरणागती. आमी शरण आमकां देवाक गेले नाची. आनी जो पर्यंत आमी देवाक शरण वचनाची त्या पर्यंत आमगेली प्रगती म्हणटा पळय तें भारी स्लो पेस म्हणटा न्ही, होगूर निदान गतीर पुरो वता. आनी आजी देवान पुरो वेवस्थ केलें, आराधनेक आमकां हें दिलें, गुरू प्राप्त केलें, सत्संग प्रवचन पुरो प्राप्त करून दिलें. इतलो आसून मनशाली बुद्धी चेंज जायना. चेंज जायना म्हळ्यार 20 वर्सां आसा, 30 वर्सां कांय कावंट जायना. हांव रिपिटेडली तुमकां सांगता आसा, आमगेले चड लोक आशिल्ले डायरेक्ट म्हणचे तुमी पुरो आत्तांचे आमी कितले वर्स गुरुजीले आसा म्हूण. बरें आतां गुरुजीले हे लोक त्याग म्हणटा न्ही, हे आनी हांगा आसच म्हळ्यार म्हाका तांचो आनंद ना. आनंद नाका सांगता म्हळ्यार तुमी गुरुले लासून कसन प्राप्त करून घेतलें. 20 वर्सां आसा, 30 वर्सां आसा. आतां कोण कितें म्हणटा 50 वर्स जावन आमगेले देवाले सेवा चालू आसा म्हूण भट म्हणटा. 50 वर्सान तुमी कमयलें कसलें. हांवें 4 जाग घेतले, हांवें कळटा तशें जालें. मार्शल चर्च बरयताना परत देवस्थानाक गेलो. आमकां कशें म्हणटा तेन्ना आमगेलें ज्ञान लेवल उणें आशिल्लें तेन्ना. हांव नांव सांगना. हांगाच एक देवस्थानाक गेला. भट म्हणून तुमी पुरा आमी कशें लेखलें भट म्हणटा पुरा गुत्त आसा म्हणून देवाचो अनुग्रह जालो आसतलो खंय सपून जालें. भट म्हणून तुमगेले अनुभव कसले पळया. हांव हांगा 1.5 वर्स भितर 1.5 भितर चड पवना बायलेक सर करून घाल खंय ताणें. आनी कोण आनी कसं म्हणालो आं तो देवाले कसं सांगना ताका अनुभूती कांय ना. आतां नांव सांगना हांगा. तशें गुरुस्थानाक गेलें, फेमस स्थान तें म्हळ्यार गाणगापूर कन्नड म्हळें कन्नडान ते परत कन्नड एरिया न्ही. तुमकां कसलें महाराज जालें म्हळ्यार महाराज म्हणटा दत्त महाराज खंय जालें काय म्हणून. ताचें कसं जालें ना जाल्यार हिंगा गेलें हार्ट बेगीन वीक आशिल्लें, मर्च आशिल्लें, उरलो म्हणून. आतां हें न्ही आमी विचारता कशें म्हळ्यार शरिराक कसं मेळ्ळें हें विचारता न्ही आमी. दर्शन जालें की तागेलें अनुग्रह जालें की हें विचारता आमी. बरें माड्डोळा गेलो. बट आमी इतलें वर्स सर्वीस केलें. हांव थंयच तावळ येयलो म्हळ्यार पॉयंट. तुमगेलो बापाय आयलो आनी आयलो कळ्ळें. तुमकां कसलें एक अनुभूत जालें काय म्हणून. तशें कसलें ना. तर म्हाका एक्शन पळोवन विचारलें अशें म्हणाल कसलें ना म्हणाल.
म्हळें कशें लागो म्हणून. अरे इतलें वर्स तुमी सेव करताची आनी लोकांक कसन दिसक म्हळ्यार हागेले कसन तरी आसक म्हूण. बरें आतां आमकां गाणगापूर गेले तेन्ना दत्त महाराजान दिक्षा घे म्हणून सूचन दिली. पर गुरुजी येवन आमी सांगता न्ही आमकां धर्म तो अशेंच जालें. हय म्हणालें महाराज जालें. मागीर आमी पुरा तें अशें पुरो आमी 3 दिवसां विधान ना आमगेलें. आतां पळय सेव करता पळय तें कांय ना ओटू 1 मिनटात तें एक ते फॉर्मेलिटी कशें करता म्हणल्यार गुरुजीन केलें शिवाय तो विशेश आमी आडंबर पुरा केलें गेले. मागीर गुरुजीक एक अभ्यास आशिल्लो. अभ्यास म्हळ्यार आमकां तें ज्ञान मेळटा म्हूण. ते एक भट्ट आशिल्लो. सादारण दॅट टायम ही वॉज 88. खंयच्या भट्टाक गेलो पळय आतां नांव येना म्हाका गेलें श्रीपाद भट म्हण श्रीपाद भट म्हण. गुरुजीन म्हणलें ताका विचार तूं म्हाका म्हळें. गुरुजीन अशें म्हणटा आमी कोणाक आसना ताका विचार म्हूण. हांगा अशें कोणाक दिक्षा घे म्हणून कोणाक जालें की म्हाका कशें जालें पळय विचार. मागीर तो भट कसो म्हण म्हळ्यार आतां पळया म्हाका 83 वर्स आनी पुरो लोकांक गोत्त न्ही गाणगापूर कोण कोण येता ते कसो कसो तांकां गोत्तूच न्ही. तो म्हाका गोत्त आसलो वर कसलें जालें ना. आनी तो उलयता बरो आशिल्लो. आतां आनी एक सांगता तुमकां. आतां म्हाका 88 आनी बापाय ताजे पर्यंत ताका 60-70 वर्स जालीं न्ही. बापाय कसन जाल्यार आमकां सांगता आशिल्लो. बापायक सुद्दां कसन आयकलें ना बापाय. आतां बापाय तागेलो बापाय आसा पळय तो कसन जाल्यार ताका सांगता आशिल्लो न्ही. तो आमकां कसो म्हणटा म्हळ्यार आतां ह्या प्रश्नाक सादारण एक 200 वर्स आसा पळय आमी अशें आयकलें ना म्हणाल. अशें तुमकां जालें आयकलें ना. ते गुरुजीक आमकां तें दाखोवचें आशिल्लें तितलेंच सांगलें. व्हड हें करता पब्लिसिटी ह्या दृश्टीन न्ही तें. मागीर तो म्हणलो कोणके म्हणलो हे कोण महाराज दिसले खंयतलेच म्हूण. हें ना आदेश गिदेश कसले ना. आतां आमी खाली पुजा करून बसले आनी हें केलें तें केलें अभिशेक केलें हें केलें कशें मेळना आतां. मेळना म्हळ्यार तशें न्ही. एक कशें की म्हळ्यार देवाला बसून कशें तरी पाप एक कशें की काण घेता आसतो. बट पुण्य संपादन जायना. कळ्ळें तुका. पाप वता आसता पुण्य संपादन जायना. आनी हांगा तुमी केन्ना गुरुजी मेळटाना प्रत्येकान तूं जागृत उरता उलयतना हें करतना तें करतना. आनी हें कशें जाता म्हळ्यार आमी कशें म्हणटा म्हणना तागेले शब्द ताका मारता. तुमी आपयलें तुमकां तें आसा पळय तें तुमकां रिवर्स मारता. आमी कशें उलोवंक म्हणनात. उलयलें आमकां जास्त तें आमी जर आयलें अशें न्ही म्हणून आनी तें कांय करचें ना म्हणून आमी हें स्थान आशिल्लें तेन्ना देवालें स्थान आसूं जागृत स्थान आसूं अत्यंत म्हळ्यार जागृतेन पुरा तांगे लागीं वागणूक म्हणटा न्ही बिहेवियर तशी करता. म्हळ्यार किर्तन आयकलें म्हळें पुरा किर्तन जर आयकलां परत साधू संतांनी उलयतात तांणी. ते म्हणटात ती गंगा नदी अंत पुरा पवित्र होई. ते म्हणटात ती पाप घेतच पुण्य संपादन जायना म्हणटात तांणी. तर पुण्य संपादन केवळ गुरुले सान्निध्याम आसल्यार जाता म्हूण. गंगा पाप घेता गोदावरी पाप घेता आनी कोण कावेरी पाप घेता जाल्यार पुण्य संपादन जावपाक तुमी गुरू लागींची घेवका म्हूण. सो तशें ते देवीन आमकां आदी सर्व प्रकार वैरवचा व्यवस्था करून दिलें आनी तें उपयोग करना जाल्यार तें आमगेलें दुर्भाग्य अशें म्हणचें ना की आमगेलें प्रारब्ध अशें म्हणटाक हरकत ना. आज आमी कसन शिकले कसन वाडले म्हत्वाचें न्ही. आतां मार्शल चरित्र वाचलें गुरू चरित्र वाचलें हें प्रवचन आयकलां पुरा पळय. आतां तुमी कितलें कार्यरुपाक हाडलें हें म्हत्वाचें. आचरणांत कितलें हाडलें तुमी. आमी वयचो प्रश्न घेता आसात कितलें आयकलें कितलें वाचलें हातूंत म्हत्व ना. आतां भटमामान एक एग्जांपल घे म्हळ्यार पर्टिक्युलर एक सेक्शन अशें आमी एटॅक करता घेवचें न्ही कित्याक भटमामान थोडे वेद शिकयले आसात मस्त विचार ताणें वाजेल आसा भंय न्ही. बरें तांकां आचरण आयलें की तांगेलें ना. आतां तुमी तशें घे तुमी पुरा आयकलें आचरण आयलें की 100% आयलें कसलें येना तें आनी आचरण आयलें कांय मेळना आमकां. आयकलें म्हणून जालें ना. आतां आनी एक उदाहरण घे तुमी खाल्लें म्हणून जालें ना डायजेस्ट जावंक न्ही तें
आणि तुम्ही घेतलेलें फूड डायजेशन जाल्यार प्रयोजन कसलें तशेंच हें कसं तुम्ही आयकताची तें मनांत वचका रक्तांत वचका तें रस्ता गेले नंतर ते तुमकां ते परिणाम दिता ताजेन तुमकां कसं तरी रिजल्ट कळटा सो ताजे खातीर हें खाली प्रवचन आयकुचें सत्संग पार्टिसिपेशन हें म्हत्वाचें न्ही तुमी कसं कसं आयकता पळय तें कार्यरुपाक हाडचे प्रयत्न करा प्रत्येक शब्द तुम्ही आधी कसं करता म्हळ्यार काल कसं उलयलें आनी तें कंपेर करता आमी खंय चुकता आसा म्हणून आनी एक संदर्भ आसता की गुरू डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली कोण तुमकां मार्गदर्शन करता तो दाखोवन दिता की हें तूं चुकता म्हणून कारण उलोव शाजेर करता आनी गुरूला आचरणेरी तुमकां कळटा की आमी खंय चुकता म्हणून पण ताका म्हणटा पळय आमी कांय करता म्हणना गुरूल तें नोट केल्या पळय तो कशें करता आनी कसं करता ताजेन आमकां परत ज्ञान मेळटा ह्या दृश्टीन तुमी आतां मुखार विचार करता कसं आमी इतलें पयलीं आयकलें आनी खंय आमगेलें चुकता खंय आमगेलें आचरण येना हें तुमी लक्षांत दवरता सो ताका म्हणटा ती कृष्णाला वेस घाल म्हणून कृष्ण जातलो तो जायना बरें गाडवाक जर शिवाला वेस घाल्यार तो गाडलो वता तें तो शिव जायना तशेंच आमी व्हड व्हड कसं वेस घालून हें केलें म्हणटा तें ज्ञान जायना पुस्तक वाचून हें केलें म्हणटा तें ज्ञान जायना जो पर्यंत तें ज्ञान गुरुमुखांतर मेळना ताका अशी एक आत्मा पळय अनेक आत्मा प्रेरण जाल्यार मात्र तें स्फुरण जाता हें ज्ञान म्हणटा पुस्तकान मेळटा ज्ञान न्हय तें आतां पुस्तक वाचल्यार कळ्ळ्या जाता आमकां जाल्यार तें इम्प्लिमेंट जायना आचरणांत तें येना सो ताजे खातीर सोल टू सोल कॉन्टेक्ट म्हणटा हांवें अध्यात्म लायन कशें म्हळ्यार एक आत्मा टू अनेक आत्मा रिलेशन सो आत्मा अनेक आत्मा परमात्मा मागीर आमकां रिलेशन परमात्माला टच जावका थंय रिलेशन प्राप्त करून घेवका आनी हांकां गुरूक ताणें अशी एक स्थान दिलें की तो प्रत्यक्ष परमात्मा तोच सर्व देवता स्वरुपी तागेले पुरा तुमी शिकून घेया आनी तुमी वयर पडला म्हणून तें पळय करतना जे आमकां कालीच आमी विचार केला की आमकां समाजाचें म्हालगडलें पितर म्हणटा ती दबाले ऋषी तांतू कन्ने कसं म्हळ्ळें की म्हळ्यार पुर्वजा तिरस्कार करनाकात तुमी कशें करना आमी तांकां तिरस्कार करना आतां हांव पळयलें मस्त लोक आवस बाप सवतल आसाचे कसं कोन्न दवरलें ताणें परत दिवाळ काडलें हें परत अशें म्हणटालो हांव आयकलां कोटी गटले आस्ती दवरून गेला ताणें कोणाकय एक 50 पेन दिल्लें वचप म्हणटा ताणें वगवगी दिलें हा कितलो दवरून गेला जाल्यार तें तो बापेन चूक सोदता हाजरच कशें की म्हळ्यार मनशाक प्रयत्न करचे मन ना फुकट कसन मेळटा पळय तें वृषीव्रत आमगेलें बंद जावका सो तुमी एक लक्षांत दवरता कशें की म्हळ्यार आवस बापूस की आमगेलें कोण घराण्याच आसता तिरस्कार भावन दवरनाकाची कित्याक निरंतरतान आमगेलें बरेपण विचार करपाचे काले मी पुरा तर्पण दिलें दिलें ताजें बेनिफीट कशें की म्हळ्यार तांकां तृप्त जालेची वर्सा एक वेळ येवचें तांकां आनी ते श्राद्धा वळेक दिवचे तांगेल्या दिवसांत तूं सो तांकां हांगा येवचें तितलें परमिशन तें आनी आयज तेंकां आमकां आशिर्वाद दिवन वचूंक येतात तांकां आतां म्हणटा पळय कशें आसा रे तूं म्हूण म्हणटा की ना फोन करून आराम आसा मरे तूं पळय आवसो पुताक पूत आवसो परत तशें करता तशेंच ते पितळ प्रत्यक्षांक येता थंय आनी तांकां ते विष्णून की विष्णूले आज्ञे मुखांतर धर्मराजन म्हळ्यार यमराज ताणें 15 दिवस दवरले पितळ तुमी भोंवन येता जाय तितले वच म्हणून आनी आमी तांकां उपास घालून थंय पडले थंय थोडे लोक कसं आनी थोडे लोक हांव पळयलें कळ्ळें हांगा दवरलें थंय कशें पावता कितें हांवें आर्ग्युमेंट कळ्ळें हांगा पिंड दवरलें थंय कशें पावता की म्हणून आतां तसो विचार केलो मोबायल थंय पावच केना तो उलयता डायरेक्ट तें फेस टू फेस ना न्हय तें बट इट इज गोईंग हें तशींच म्हण आमी हांगा लायफांत खंय फसता की म्हळ्यार तांकां दिसना न्ही पूण थंय फसता आमी देव जर प्रत्यक्ष राबिल्लो आसलो कोण उलयता की पळय कोण उलयनाशिल्लो पितळ जर प्रत्यक्ष हांगा येवन लागलो तुमी उलयता आशिल्ले की बापाय संवनाशिल्ले तुमी आनी कशें जालें की म्हळ्यार पूर्वज जालें आवस बाप सगळें मिस्टेक काडचें आमगेलें योग्यता न्हय तांकां कसलेंय करप आतां हांव कशें करता की म्हळ्यार एक दोन वेळ जाता प्रत्येक इन्सिडंट कित्याक मनुश्य विचार डिफरंट जाता
आतां बापाय म्हणटा अनुभव आसा आनी ताका मॅच्युरिटी आसा आनी म्हाका एक इन्सिडंट अशें जालें अशें लेखा तुमी की बापायन अशें करलें अशें रावसून करलें आतां आमकां कळटा हे आमगेलो पुला मूर्ख विचार म्हणून तांकां खंयचे दृश्टीन मेळ्ळें आसतलें की मे बी कम्युनिकेशन गॅप आसतलें की रॉंग इम्प्रेशन आसतलें बट तांकां कसलें आसूं आवसूक स्थानार आमी दवरता बापायक बापाय स्थानार दवरता ताणें अशें करता आशिल्लें अशें करतालें आमगेलो धर्म न्हय पूण तुगेलो धर्म कसो म्हणून पळय तुमी विचार केला की कसो म्हणून तुमगेलो धर्म म्हूण ना ताणें कसो करता म्हणून सांगतो हांवें कसो करता म्हणून आमी कसो करता की म्हळ्यार ताका उपदेश दिवचे पयलें हाकूच उपदेश पयलें तूं कसो तुगेलो म्हणटा पळय तुगेलें घर तूं पयलीं सम कर तुगेलो पांय तूं थंय पडत मागीर थंय पड तसो आदी देवान आमकां हें पळय अवकाश दिला देवाला सेव करपाक तुमकां कसो उणें सांगा म्हाका खंयचें उणें ना आमकां म्हूण येदोळ म्हणल्यार बरी मनाचें कमीपण आसा म्हूण ताका म्हणटा की मनशाल मन इतलें कमी आसा खंय संकुचीत प्रवृत्ती आसा खंय मनशाल तो ब्रॉड मायंडेड जावपाक तयारीच ना सो आदी हें देवाला एक कसं की म्हळ्यार देवाला अनुग्रह कोणा मेळटा की म्हळ्यार तो ब्रॉड मायंडेड कोण आसा ताका अनुग्रह कोण समाजा खातीर काम करता देव ताका दिता आनी म्हाका कशें जालें की म्हळ्यार हांवें एक व्हड केलें अशें म्हणना सान दोन हांव पब्लीक फिल्डांत म्हाका ते खंयचे संघ मेळ्ळें खंयचे सोसायटी मेळ्ळें युनियन मेळ्ळें हें मेळ्ळें हांवें आनी गेले कडेन म्हाका एक पोजिशन मेळटा आशिल्लें ताजे निमित्त म्हाका कशें जालें की म्हळ्यार मुखार येवचाक लोकां खातीर काम करचें एक प्रवृत्ती मेळ्ळी आनी थोडो स्वभाव जावं तें थोडो अवसुले आशिर्वाद अवसुले गुण येतात हें म्हगेलें म्हणणा हांव पूर्व जल्माक म्हगेले संस्कार आसताले आवसुक चेंज जाय आशिल्ले आसतले बापचुक चेंज आमगेले पुर्वजांचे कसो नाही असो उरतो तांगेले अनुग्रह कसं एक सेव करता आनी आदी हांवें पळय इतलें प्राप्त जावच्या कारण कसं की म्हळ्यार असल बुद्धी आसा म्हणून जालें आनी ते गुरून मसना म्हणे टेस्ट केलें दातीचें अशें कशें शिक्षणाचें प्रोफेसर म्हूण अशें कशें आनी कसं आसता परत म्हणे टेस्ट केलें ताणें आनी परत आनी गुरुजेले डॉक्टर इंजिनियर परत आशिल्ले ताणें परत म्हणटा गुरुजी अशें म्हणटा आशिल्लें ताणें म्हाका सांगता आशिल्लें गुरुजी अशें म्हणटा आशिल्लें आनी ताणें खंयचें तुमकां सिक्रेट दवरलें ना म्हण ताणें पुरो अवलोकन केलें आतां परिक्षा हें करतना कोणा मार्क्स वाडयता तें टेस्ट केलें ताणें हें करता पडटा तांकां म्हळ्यार कोण तरी येता कळ्ळें गुरुजी येता कळ्ळें पास कर म्हणून घेवन आनी तो कसो लागता म्हळ्यार गुरुजी म्हण वाडयता म्हण हांव ना म्हळें गुरुजीन सांगलें ताका वाडयलें ना हांवें आनी गुरुजीक तेंच जाय गुरुजीन सांगलें म्हणटा थंय एक म्हाका टेस्ट आसता कळ्ळें तांकां कळ्ळें की हो सादारण हाल ना म्हणून घेवन पूण हांव सांगता कशें की म्हळ्यार देवाल्या विशयांत प्रामाणीक उरता तशें ती हें देव कोणा प्राप्त जाता म्हळ्यार कोण कमिटेड आसा कोण ब्रॉड मायंडेड आसा असो क्वॉलिटीज पळय डेवलप करता खाली हांगा भजन बसून घेवन तें जप केलें देवाला सेवा केलें म्हण देव मेळना तांकां जो पर्यंत आमगेलें परिवर्तन जायना ते पर्यंत देव आमकां मेळना खाली तुमी हें केलें तें केलें चरित्र वाडलें म्हणून कसो ना सो पयलीं कशें केलें तुमगेलें चित्तवृत्ती म्हणटा पळय तें मनुश्य तें स्वभाव तें परत ट्रान्सफॉर्मेशन जावका आनी हें परत देवान अवकाश दिला आमकां परत हें पुजा विधान हें परत इनिशियल स्टेजीस हें परत आद्यान कशें जाता म्हळ्यार आतां आमगेलें मन खंय वतना आतां एक सिंपल एग्जांपल दिया कोणें आसूं हें अवकाश म्हण तुवें हांगा बसलें न्ही आदी तेजो टायम गेलो न्ही तुमगेलो कसं की एक थॉट्स येता न्ही तांकां कांय ना म्हळ्यार 10% पूण कॅरी करता की ना तुमी करता न्ही आतां उदाहरण घे ताका एक आमी पुजेक बस म्हण खंय की न्ही ताका कशें की एक वोट जाता न्ही तें फुकट वतना तें पुरो ह्या जल्माक साधना जालें की मुखाल जल्माक ताका उडगास येतालो नवरात्र आमी पळय बसयलो आतां हे जल्माक ताका कळ्ळें तें कंटिन्यू करता म्हण अनेक मनशां जल्म येता आतां आमकां जालें तशेंच आमकां आतां कसलें हें परत गोड लागला की म्हळ्यार मागच्या जल्माक कसलें साधन केलें आमी भगवगी येना तें म्हूण आतां कशें जालें म्हळ्यार देव म्हणटा मुखार वचा न्ही म्हूण आतां तुमी फस्ट गियराक घालून बसल्यार आमी कांय करचें ना म्हूण सुमार लोकांक म्हळ्यार आतां गियर चेंज करनात कळ्ळें ते फस्ट गियर घाल्ले आसा पळय ते फस्ट गियरार अशें जालें तें आनी फस्ट गियरार मस्त दिवस वतना गाडी इंजीन सीज जाता म्हूण तुमकां सेकंड गियर येवका थर्ड गियर येवका टॉप गियरार वचका
आणि काय ना गेर तुमगेला हातांत न्ही गेर कोणाला गेर बॉक्स तुमगेला हातांत जाता गेर तुमी घालता ते तुम फर्स्ट कम्फर्टेबल बसलेले आमी कांय करता सो तुमी आतां कसं करा म्हळ्यार नवरात्री वेळा एक संकल्प करते की आमी टॉप गेल्यार वचूं बेगी पावतले देवा लागीं टॉप गेल्यार खंय जाता देवाला बेगी पावताले आमी सो तें जावं काय की भोगोर वचचें जावं का तुमकां आतां भोगोर वच जावं म्हळ्यार तें तुमीच कारणभूत देव तुमकां बेगी मेळचें नाका म्हण तुमगेले ताका विचार सो पूर्वजाल ಬಗ್ಗೆ अभिमान उरका तिरस्कार न्ही बापाय आवय आवयची आनी म्हगेलो एक अनुभव हांव कोणें केलें तेका आय विल नॉट टॉलरेट ते कोणें कंप्लेंट केलें पण हांव तें टॉलरेट केलें मे बी ट्रू पण ताणें म्हणटा करेक्ट आसा बट हांव तें एग्री जायना केन्ना तुमी आवय बापूक कलंक हाडनाका ती आनी अभिमानान उरका म्हाका तेंची कसन केलें हांव तें पळयना बट आय एम वेरी हें म्हणटा न्ही ग्रेटफूल टू माय पेरंट्स तांच्या सगळ्या लोकांक तें भावनें करता आनी पूर्वजां ಬಗ್ಗೆ तिरस्कार जर भावनेक तुमकां तुमी एक बरोवन दवरात हें तुमगेलें नाश गॅरंटी खंयचे मनुश्य आवय बापूचो मन दुखयता तो वयर पडचो साध्य ना तो मस्त लोकांनी पळयलें रडताच पाप आनी तो हांव पळयलें मस्त लोक वाटेर पडलेलो आसा तिरस्कार वेगळे आनी तांकां थंय मनां बेजार जावं तशें करता वेळार एक तांकां शाप जर जाल्यार आमी केन्ना उद्दार म्हणटा पळय पितर दोश येता स्त्री दोश येता नाग दोश येता हें परत करून घेतलें कोणें पण आमी करून घेतलें तें सो पितराक तत्व दवरता जिवंत आसतना आमी कांय करनाशें मागीर 50 नंबरी आयटम जिवंत आसतना उपास आश्रमाक घालें ताका आनी वैकुंठ कोणा वैकुंठ तुमगेलो बापेक जिवंत आसतना बुकेल मारलें ताका जेवण घालना आनी वैकुंठ करता कोणाक तुमकां खावचें करचें पुरा सो ज्ञानान तुमी आमी काम करता जिवंत आसतना कशें म्हणल्यार देव म्हणून तुमी हें करा आनी खंयचे मनुश्य ताका एक तत्व देव म्हळ्यार खाली हेंच जावं म्हूण ना आद्यार तुमकां आसा आवसूच म्हगेलो देव बापूच म्हगेलो देव अशें म्हणटा जाल्यार थंय देव प्राप्त जाता म्हणलें रामकृष्ण परमहंसाला गेला देवा खंयच्या मुहूर्ती देवा म्हगेलें मन स्थिर जालें हांव कशें करचें ताका येता मस्त लोकां तशें शेत तें तर जाण तुका अत्यंत प्रिती प्राण कोण गाय म्हणाल तें तर तूं एक काम कर गायलें पूज कर आनी ताका गायन तूं दर्शन द्यालें गाय तूं तर तशीं हांगा कशें म्हळ्यार हें देव म्हळ्यार पर्टिक्युलर एक कल्पना आमी करचें न्ही तें ऑब्जेक्ट आतां जाण गेलें शिला देव न्हय जाल्यार कशीं देव आमी थंय पळयता म्हूण देव थंय दिसता आमकां तुमी त्या देवा माळशेक थंय पळयलें म्हणून विग्रहान तें दाखयता तुमकां नाल्यार विग्रह इट सेल्फ इज नॉट अ गॉडेस माणसां न्हय ती जाल्यार आमी कशें केलें श्रद्धा आमगेली थंय आसा तशें गायी बी श्रद्धा आसता तुमगेली आवय बापायर श्रद्धा आसता अशें उदाहरण पळय श्रवण कुमार तुमकांच आसा खंय की न्ही पुंडलिका सलगोच आसा पांडुरंग आयला हो आवय बापायर सेव करता आसा तेन्ना तो म्हणटा मुखार वता म्हणून हांवें कशें केलें राब येता म्हण इटिक उडयली पूण उबाव बेटे वरी म्हणटा ते बेटे म्हळ्यार इटिका म्हळ्यार भायर आयलो ना तो हांगा राबचें पडलें ताका हांव येवपासून लाभ म्हणून ताका म्हण हांगा राबचें पडलें कोणा पांडुरंगाक पूण तशें पांडुरंग बेजार जालें ना तुका म्हळ्यार गेलें पितर भक्त जावेत म्हूण ताणें आवय बापूय देव म्हणून हें केलें फर्स्ट लिवींग गॉड म्हणटा न्ही सो तुमी केन्ना तिरस्कार करनाका की हें नाश जावचें मात्र गॅरंटी आज आमी खंयच्यान आयले थंय वचका खंयच्यान आयले तुमी पळय आतां कळ्ळें म्हणटा ती थंय खंयच्या जाग्यार वचका म्हळ्यार तुमी रिटर्न येवं न्ही खंयच्या जाग्यार वचका आनी रिटर्न येवं न्ही हे भूलोकांत आमी पडले तें बेश्टें एक उदाहरण दिलां तांणी नदी केन्ना समुद्रार मेळटा वापस येता ती येता मर्ज जावन वता तशेंच आमी देवाला गेले नंतर थंय मर्ज जाल्यार वापस येनाची सो तुमी खंय वचका काय म्हळ्यार खंयच्या जाग्यार वचका म्हळ्यार वापस येवं न्ही जाल्यार आमी कशें करता काय म्हळ्यार असल जाग्यार वचपाचें परत हांगा येवचें म्हणून तुमी आज हांगा येवचें कारण कशें काय म्हळ्यार तुमी तसल्या जाग्यार गेल्ले म्हणून तुमी तें डायरेक्शन चेंज करा ही वाट ती वाट सोडात कडलें वैकुंठ दार यावद म्हळ्यार भजन आसता पळय यावदय्या म्हणून तशें तुमी आतां वैकुंठाक वाट विचार का म्हण ना कोणा लेगीत वाट मेळ्ळी आसा ओन्ली थिंग इज हाव टू मार्च फॉरवर्ड
सो आज आमी खंयच्यान आयल्या थंय वचका आमगेले कुळार म्हळ्यार एक्चुअली कुळार म्हळ्यार तें म्हाजें माहेर पंढरी. माहेर म्हळ्यार हें कुळार, माहेर म्हळ्यार कुळार मराठींत. म्हाजें माहेर पंढरी म्हळ्यार म्हगेलें खंयचें आवसूल घर खंयचें म्हळ्यार पंढरपूर म्हूण. तशें आमगेलें मूल खंयचें म्हळ्यार तें आमी थंय वचका. सो सर्वाले आतां तुमी उदाहरण अशें घेया. आतां तुमगेलें चेडूं आसा, अम्मा कोणकी म्हळ्यार ही म्हणाली, तुगेलें अम्मा कोणकी म्हळ्यार ती म्हणाली, तुगेलें अम्मा कोणकी म्हळ्यार ती म्हणाली. वचा वचा खंय वता तें मागीर? थंय वता न्ही तें. वच खंय वता मागीर फायनल थंयच्यान आयलें न्ही तें. सो फायनल ती म्हणून मदीं मदीं आवय धरचें किंता त्या फायनल आवय दवरून घेवचें बेटर. सो नवरात्रींत आमकां तो अवकाश दिला की तुमी पुरा म्हगेले या म्हणून. आनी हांव पुरा तुमकां रक्षण करता हें देवीर एक अश्युरन्स. कृष्ण परमात्मान तें सांगलें, सरेंडर टू मी म्हूण. म्हाका शरण येता तुमी, आय वील टेक केअर ऑफ यू म्हूण. तें आमच्या रेडी ना की सिंपल एक सूत्र, म्हाका सरेंडर, म्हाका तुमी शरणागती म्हणटा. शरणागती धर्म श्रेश्ठ धर्म. पर लोकांक देवाक शरण वचका म्हूण. सो आज हे प्रश्न आसा सत्य आनी असत्य. हें ड्युएलिटी म्हणटा न्ही, फायट आसा खंयच्यान तूं सत्य आनी असत्य. आनी कोण सत्य कोणा कडेन तो असत्य मागशी वचना. आतां तुमी कितलेंय जर सांगल्यार भायर यो म्हळ्यार वता वेळार वचनात तुमी. वता की आतां अशें तुमी मुखार आयले की फाल्यां लकयलें की तुमी हांगा येतात. सत्य कळ्ळें तुमकां, सत्याक परिचय जालो. आनी कोणाक सत्याक परिचय जालो ना, स्वता व्हरता कळ्ळें हेंच्यान वयतात. आमकां अशें केलें तशें केलें म्हणल्यार ताका सत्याक परिचय जालो. सत्याक परिचय जाल्यार हांच्यान वचनाशिल्लो तो. सो ताजे खातीर हें क्लियर तुमकां डिस्टिंक्शन करता तुका सत्य आनी असत्य कसो म्हूण. जाल्यार अनफॉर्च्युनेटली आज पोर आमी असत्य मागशी पडले. रियल सोडून घेवन म्हणटा तेंच मेळटा. रियल गुरू फॉलोवर्स ना. ताका जालें की म्हळ्यार खंयचे सुवास पळय ते डुप्लिकेट म्हणटा पळय ताका मस्त डिमांड आसा. इमिटेशन म्हणटा आमी, इमिटेशन ज्युवेलरी. इमिटेशनाक मार्केट मस्त आसा आनी ओरिजिनलाक मार्केट ना. आसूं तें तांकां तेगेलें प्रारब्ध, तो आमी जास्त विचार करता म्हूण ना. सो आज आमगेलो पुरा एक व्हड जबाबदारी आसा. हें धर्म म्हणटा पळय धर्म, प्रत्येकालो धर्म तो. खाली ब्राह्मण गुरूल न्हय तो. त्या धर्मा खातीर पर लोकांक आमी काम करता, सामुहीक प्रयत्न जावका. आनी एक कशी विचार करता म्हळ्यार पुरो आमी लोक त्या दृश्टीन काम करतात. मागीर तेंच डिफरन्स येता. तें सहज आसा. मनुश्य म्हणले नंतर एक जावचो मस्त टायम वता. ते घरांत तूं 4 लोक वट जायना ती. तेन्ना ते वेगवेगळे बॅकग्रावंड, वेगवेगळे गांवचे, वेगवेगळे स्वभाव, तांचो जाती हें पुरो अनेक प्रकार येता. तें टायम घेता. बट इवन देन समथींग इज क्रेडिटेबल. खंय म्हळ्यार आमी येवन खंय म्हळ्यार करता आसता. सो आज आमी सर्व कसो प्रयत्न करतात म्हळ्यार हें धर्म म्हणटा पळय ते सामान्य मनशांक खबरचो प्रयत्न करता आमी. टू द लेमॅन म्हणटा तें. खंय व्हरता आमी तें सामान्य मनशाक धर्म थंय वचून पावता तें. आज आमी ते कोणें प्रयत्न केन्ना. आनी विवेकानंदान पळय कसो प्रयत्न केलो की म्हळ्यार हें धर्म म्हणटा ती खाली टॉप वर्ग आसा पळय समाज तांगेर आतां उरचेलें तें. आनी जो पर्यंत सामान्य मनशान तें इंट्रस्ट घेना ते धर्म आमगेलें वाडना. सो आज आमगेले हिंदू धर्मांत लोक बेगीन मातशे सरता कसो की म्हळ्यार ताका अशें म्हणटा की हिंदू धर्माक सोडचें भारी सुलभ खंय. कितें लोक सोडून वता पळय येवचें भारी कशें तांकां. तें हें कर तें कर ताका रिकॉग्निशन दिना ती तें पुरो येता. सो आज हें आमगेले एक देवान एक जबाबदारी घाले. आनी गुरू म्हणटा तो धर्म प्रचारक उरता तो. तांगेलें काम कशें की म्हळ्यार धर्म प्रचार, धर्म जागृती म्हणटा न्ही भगवद्गीतान तें म्हणलें आसा यदा यदा. सो तें आमगेलें सर्वाले घेता. खाली गुरू एकल्यालें न्हय तें. गुरू वट कोण आसा पळय तांकां सुद्दां हेल्प करता, तांचो हात लावता. फाल्यां कशें जाता की म्हळ्यार तांकां सुद्दां श्रेयस पळय न्ही. धर्म मार्गार कोण काम करता सर्वांक श्रेय आसता तांचो देव तें पुरो पळयता. पुरो लोकांक इक्वल दिना जालें तें. आतां उदाहरण जर घेतल्यार क्लासरुमांत पुरो लोकांक रँक मेळना. तशेंच पुरो लोकांक गुरू पदवी मेळना तांचो. खंय ताका मेळटा ताका 40% की कोणाक 50% मेळटा. बट ताका कसं मेळना. गुरू सेवा केली की देवाले हें केलें कसं की मेळटा ताका. रँक मेळना जालें तेका. पुरो गुरू आशिल्लो पुरो गुरू जावचो साध्य ना तें.
कित्याक गुरुजीन आमकां तेन्ना म्हणटा आशिल्लें म्हाका एक 4 लोक शिश्य करता म्हूण. मागीर गुरू कळ्ळें तें सुलभ ना म्हूण आयचें, तसलें मेळनाच म्हूण. मागीर एक वरतान अशें म्हणलें, तसो नरसिंह सरस्वती 708 वर्सां पयलें तांकां खाली 4 आशिल्ले, आजी 4 खंय मेळटा म्हूण. आफ्टर द गॅप ऑफ 800 years 4 खंय मेळटा म्हूण मेळना तें. म्हळ्यार खाली हें काडून दिवचें न्हय तें. आतां बाग कडेन कशें अशें म्हळ्यार आजी जस्ट टू पॉप्युलरायज दीस सिस्टम ताणें कशें केलें दिक्षा दिवची म्हूण. जाल्यार तो शिश्य जावन गेलो. 3 वर्सां नंतर फर्स्ट रावंड शिश्य काय तो आनी 3 वर्सांनी कशें म्हण ताणें कशें केलें हाका 2 वर्स खातीर अशें पळय एक सिस्टम केलें. तें परफेक्ट सिस्टम न्हय तें. जो पर्यंत देवालो आदेश येना आमी वी आर नॉट इंडिपेंडंट. देवाल सूचन येवका ताका सूचन येवका हें परफेक्ट मायंड प्री बॉन्डिंग म्हणटा. सो सर्वांक आमी अवकाश कोण दिवका. धर्म म्हणटा ती एकल्यान न्हय तो. म्हूण ताणें एक बेस्ट उदाहरण दिलें. वारें आसा पळय वारें, पुरा कडेन वचचें ना तें. उदक पुरा कडेन वचचें ना, पावस. तशें धर्म म्हणटा ते पुरा कडेन वचता. खंयचे प्रकार वारें वता पळय, थंय वता, हांगा वता, हांगा वता, हागेलें घर वता, हागेलें घर वता. उदक आतां उदक पावस पडटना हें म्हाराल घर म्हूण पडनाचें वचूं ना. हो ब्राह्मण न्हय, हागेलें घरा पण अशें कांय ना. सर्व लोकां घर तशींच धर्म म्हणटा धर्माक पावस सर्व लोकां घर पडका, सर्व लोकांलें बरें जावका. धर्म म्हणटा तें पुरा लोकांलो धर्म. आनी त्या दृश्टीन आमी पुरा कलेक्टिवली आनी इंडिविज्युअली पुरा वर्क करता. ताजे खातीर आमी भक्ती मार्ग आसा पळय हें सुलभ मार्ग तो. ज्ञान मार्ग पुरो लोकांक जायना तो. इट इज मेंट फॉर इंटलेक्च्युअल्स म्हणटा ती. बेगीन ताका शिक्षण जाय पडटा, रिडींग जाय पडटा, परमात्म्य वचन न्हय तें. सो ताका कसं म्हणटा काय म्हळ्यार भक्ती करता गेल्यार तुमी तें ज्ञान ऑटोमॅटीक येता. आनी हांव पयलें 1 की 2 एग्जांपल आयकल्लो. म्हळ्यार दासभट मावलाम्मा ती कशें वाचता नाशिल्ली, म्हापसा चर्च मेळ्ळे नंतर शिकली ती. मग गुरू चर्च वाचता लागली पयलीं तें. तशींच हांव पयर उलयता म्हाका 3-4 लोक म्हण आमकां कसलें कळनाशिल्लें म्हूण, शिक्षण ना खंय. तें हें म्हापसा चर्च वाजून मागीर आतां पुरो वाचता आसा खंय तें. हे एजार कळ्ळें तुमकां 50 वर्सां 40 वर्सां तेंच पळय हें कशें जाता. तांगेलो भाव नाशिल्लो, भक्त आशिल्लो. म्हण फर्स्ट स्टँडर्ड नाका, खंयचें कॉलेज नाका, खंयचें स्कूल नाका. म्हळ्यार तांगेलो भाव नाशिल्लो. पूण हांव म्हणटा कोणाले भाव नासता पळय देव तांकां ती बुद्धी दिता, तें ज्ञान दिता, तें पुरो हें दिता. कितें कितें आमी पळयता मिरेकल्स देवालाक जाता. डॉक्टरालो गूण जायना म्हणलें पुरा तें करता कशें जाता तें. आतां खंय तरी अशें करा की आतां कर्कट मारत तें बरें जालें ताणें म्हणलें आसा कॅट्रॅक्ट म्हणटा आमी आतां ऑपरेशन करता म्हूण. ताणें एकल्याक मेळ्ळें कळ्ळें घोड्याचें मूत आसा पळय लाय म्हूण. आतां कोण बिलीव करता कळ्ळें. हे दोळे वचले तें पुरो आतां म्हणटा डॉक्टर पुरो ताणें लायलें 3 दीस भितर गेलें तागेलें. दशकलें म्हळ्यार अशें पुरो जाता. हें सायन्स खंयचें खंय वर्क करता पळय खंयचें वर्क करना. देवाल्या विज्ञाना मुखार हें खंयचेंच सायन्स वर्क करना. म्हूण ताका म्हणटा खंय म्हळ्यार आमी पुरो देवालो मिरेकल एक्सपेक्ट करचें न्हय. तें देव कसो जावका तें दिता. आतां आमकां तांतूचो भोग आसल्यार आतां दूख खावका म्हूण आसा की हागेलें एक दोळ वचका म्हूण आसता ताका कांय करचें जायना. देवान कसो दिलें तें आमी तें एक्सेप्ट करता आनी मुखार वचका. आनी ताका देवाक की पुर्वजांक दुशण दिवचें ती प्रतिबंध जावका. कोणाक तुमी ब्लेम करनाका, देवाक ब्लेम करनाका, हांव कसो करनाका तुमी तुमगेलें कसो म्हूण करता पळयात. सो हाजी जिवनांत आमकां कसो जालें म्हळ्यार हायेस्ट एम मेळना आमकां. कशें ना आमकां लागीं उच्च एक ध्येय म्हणटा तेन्ना म्हूण आमी चूक करता आसतलीं. आतां हें उच्च ध्येय हें दवरल्यार तुमकां चूक जायना आशिल्ली. थंय पुरो मिस्टेक कसो करता म्हळ्यार तो कसो करता म्हूण ताका गोत ना. आतां तुमी पयलीं तुमगेले पयलींचो विचार घेयात तुमी कसो करता म्हूण तुमकां गोत आशिल्लें की कसो ना उठलो तो कळ्ळें खाल्लो जेवलो कळ्ळें न्हिदलो ऑफिसाक गेलो पयशे आनी सांजो पार्काक गेलो थंय डिस्कशन दुसरें कसलें ना तांकां. म्हळ्यार मनशाक कसो करता म्हूण ताका कल्पना ना पयलें. खंय वता म्हूण ताका कल्पना ना. कसल्याक तो जल्म आयलो तें कल्पना ना ताका. सो ताजे खातीर आमी एक एनालिसीस करता हांव कसल्याक आयला आनी म्हगेलें ध्येय कसलें खंयचे खातीर हांव जल्म आयला हें परत तुमी विचार करता.
सो आजी प्रत्येक लोकांना घरांत तो प्रत्येक मनशाक अध्यात्माचे प्रयत्न करता आमी आनी आमगेले लोक कळ्ळे त्याच्या प्रमाणे हांव पळयलें करता आसताचें कळ्ळें दळेकोल दिसता खंयचे प्रमाण कर तें जायना बट तें कितें म्हणटा ती वेट फॉर द टायम म्हळ्यार हें टायम फॉर अ सोल्युशन कशें जालें प्रॉब्लमाक टायम वेट फॉर द टायम नाल्यार आमगेल्या मनांत उरता की हें करता म्हण आनी हांव पळयलें 2 दिवस लेट जातालें बट देव वेवस्था करता तर तुमचें मातशें उरका हें करतालो म्हण कोणाक देव बुद्धी दिता म्हणजे धर्मात मात म्हणून प्रपंच जालें पण अधर्म असले प्रपंच चलनाशिल्लें कोण तरी पुण्यवान आसता कोणा तरी देव बुद्धी घालता तें हेल्प कर म्हणून आनी हांव पळयलें हेल्प करता लोक आसात आनी तशें आनी प्रपंच चलता आसा सो अध्यात्म प्रत्येक घरा वचचे प्रयत्न करता आनी हें पुरा डिफरंट लोक पुरा म्हणल्यार आमकां सत्य लोक नरक लोक सेंत पुरा म्हणून संत म्हणटा ते गोलोक आसना सत्य लोकांक कितें वयर आसता म्हण कृष्णान गायेचें हें करता कारण तेंची वयर आसता तें आतां पुरा म्हणटा ते गाय कशें जालें पुरा 33 कोटी देव पुरा तशें न्हय तें आशिल्ल्यान अत्यंत सादो प्राणी कसं ती म्हळ्यारी गाय तो म्हणटा देवस्थान देवाला स्थान कसं दिलां की म्हळ्यारी तागेले तितलो व्हड प्राणी खंयचे ना आनी ताका सर्व दृश्टीन आमकां उपयोग आसा गाय म्हण ताका देवाचो एक श्रेष्ठ म्हणाक आमी हेका दिल्लें आसा सो सत्संगांत आमकां जी बसून परत ज्ञान प्राप्त करून घेताची अनेक व्हड बेनिफीट कसं म्हळ्यार सत्संगांत पीस ऑफ मायंड शांती मेळटा आमकां मेळच की बघ म्हणटा ना मेळटा ओके म्हळ्यार सत्संगांत मस्त बेनिफीट आसा आमकां थॉट्स पुरा क्लियर जाता आमगेले कितले विचार येता आमकां मुखार कसं म्हणून दिसता आतां मोटिवेट जाताची आमी कसं करता खंय म्हूण धर्म बगे आमकां जागृत जाले वी ऑल्सो शूड जॉयन सो सत्संगांत इन्फॉर्मेशन मेळटा ज्ञान मेळटा देवा लाग वचचे मार्ग कशें म्हूण आमकां कळटा इन एडिशन टू दॅट पीस ऑफ मायंड म्हळ्यार शांती मेळटा पूण ही शांती म्हणल्यार कशें आसता कितले पयशे दिले मेळना आतां एक 5 लाख रुपये दिता हांव तुमकां शांती घेवन या म्हणून भांगर जाल्यार हाडटात तुमकां पळय की एक वेहिकल म्हणल्यार हाडटात तुमी कळ्ळें शांती जाल्यार तुमी प्राप्त करूंक येवका तें तुमगेलें साधन आसा दॅट यू ओन्ली हॅव टू एक्सपिरियन्स एंड यू ओन्ली हॅव टू डू फॉर दीस सो सत्संगाची व्हड बेनिफीट करूंक आनी कशें जाता म्हळ्यार मन जर शांत जालें न्हय विचार ते उरताच आतां उदक पळय हाल्ल्यार तुमकां तें प्रतिबिंब समज दिसना उदक केन्ना क्लियर आसता पळय तुमी पळयता अशें पळयतात आजचो पळय इवन इफ टेक मिरर स्वच्छ आसल्यार तुमकां प्रतिबिंब क्लियर दिसता तें जर शाबी आसलें दिसना तशेंच मन जर शांत जाल्यार रिफ्लेक्शन करेक्ट जाता देवाले विचार की देवाले कसलें एक आसल्यार तुमकां तो क्लियर आनी तें मनांत उरता सो शांत मनान तो विचार तो पळय धरताची सो आज हितून बसताना म्हाका दिसता परत शांत मनान बसताची पळय की कसलें ना जाल्यार शांत मनान बस प्रयत्न करा आनी शांतती वाडटा तेन्ना कसं जाता की म्हळ्यार आमी कसलें नाका म्हणटा आसता सद्या आमी पुरा प्रयत्न कसं करता आसता म्हळ्यार देवाल कृप आमी गावता म्हूण आनी कसं आमकां नाका तागेलो कृप आसल्यार पुरो आनी आमी कसं आसता पळय पेजनी आसता पुरो आमकां सद्या मस्त आमी आश करचें ना आनी भगवत कृपा जर आसल्यार ताणें म्हळें तुमकां योग नाका आनी याग नाका म्हूण देवाल कृपा आसल्यार आमी खंयचे योग आनी याग करता खंयचे हवन आनी करचे आवश्यकता ना तें मेळ पसून आमी खंय जाय कसं जाय याग योग हें तो पुरा साधन पळय तें जाय आनी एक वेळ मेळ नंतर आतां अनेक व्यवहारीक एग्जांपल जर घेतल्यार आतां तुमी पुरा ग्रॅज्युएट पळय की न्ही ग्रॅज्युएट पळय न्ही BA बस म्हळ्यार बसता तूं आनी बसना कसं जालें का ऑलरेडी आसता तुगेलें तशेंच कोण म्हळ्यार आनी कोण वता देव मेळ नंतर आनी तें मेळका म्हणून आमी प्रयत्न करचे आवश्यकता ना सो ताजे खातीर आमी प्राप्त करून घेवपा देवालें आनी प्राप्त केले नंतर आनी ताजें मातशें वचका म्हणना तें मागीर कशें दवरून घेवचें पडोवका आमी सो आजी देव मेळ्ळा आमकां आनी तुमी आतां खंय म्हळ्यार तें दवर तशें प्रयत्न करून घेवका काण घेवचें सुलभ खंय खंयचें आसा पळय बांदता कितलें वर्स वता घर ताका कसं तेका डायनॅमायट घर कोण वता ती भुकंप जाल्यार पडटा कॅलेमिटी जर जाता तशें बांदता कन्स्ट्रक्टीव म्हणटा न्ही तें मस्त टायम घेता आनी डिस्ट्रक्शन म्हणटा पळय तें फुडलें जाता सो आमगेली मेंटेलिटी आतां कन्स्ट्रक्टीव उरता डिस्ट्रक्टीव न्हय
तो प्रत्येकाक दिसता गुरुने आपल्या घरा येवचें, कृष्णान आपल्या घरा येवचें, देवाला दर्शन आपल्या जावचें म्हणून. सो काल मातसो प्रसंग घेतिल्लो आसा की कृष्णाक दिसलें विदेही नगरांत म्हगेले 2 भक्त आसा म्हणून. एक राजा आनी कोण म्हळ्यारी तो गरीब, सुदामावरी तो गरीब. श्रुतदेव आनी राजा बहुलाश्व, दोगोलो कृष्णा परम भक्त ते. सो राजा तेगेले प्रमाण ताका सत्कार करता आनी तेगेले प्रस्तुती करता अनेक प्रकार. कृष्णाक भारी खुशी जाता आनी कृष्णा येयले नंतर दोगो लोक म्हणटात आमगे घरा येवका, आमगे घरा येवका म्हणून. आनी देवाक प्राण संकट, तो भक्त हो भक्त अशी जर भक्तीन तूं वयर सकयल कोण ना. पूण देवान कशें केलें म्हळ्यार 2 सेट केले, 2 रूप आसा पळय. आनी पुरासाचे नारद मुनी, शुक महर्षी, बृहस्पती पुरासाचे हांगेले वटगी अत्रि मुनी पुरा. हांगा एक सेट अत्रि मुनीलो आनी हांगा एक सेट, 2 कडेन देव गेला. आनी राजान पुरा तें हें करून ताका राग मेळानी विचारता म्हूण न्ही, पुरा पल्लंगी की हें पुरा तें पुरा करून ताका सत्कार केला, भ्रश्टान भोजन. आनी राजान कशें केलें कृष्णालें मस्तक आसा पळय हांगा दवर घेवन तेगेले पुरा पांय गेळ चडून पुरा हें केलें. आतां तो राज अशें म्हणटा आसा प्रभू तूं समस्त प्राणी आत्मस्वरुपी म्हूण, सर्वांत आसता देवा आत्मरुपान आसा. तुमगेले भितर आशिल्लो आत्म तो श्रीहरी. ही आमकां कल्पना ना की तो देव आमगेलो आनी तो आसा म्हणून. देवा तूं सर्वांत तूं आत्मस्वरुपान आसा, साक्षीभूत, स्वयं प्रकाशीत तूं. तुका आनी लायट जावपा म्हूण ना. स्वयं प्रकाश तुगेल्या जगें परत पेटलें. स्वयं प्रकाशीत देवा तूं आनी आमी निरंतर तुगेलें चरण कमल स्मरण करता आसात म्हणून. तुका पळोवचें मागीर तुगेलें स्मरण करता आमकां योग, चरण कमल तसलो योग तूं आमकां दिला आनी आजी तूं प्रत्यक्ष दर्शन दिवन कृतार्थ जाल्यात म्हणून. आमकां घरा आयला तूं आजी, आमगेलें भक्तीक हें करून. आनी तूं देवा एक मातशें वचन दिल्लें आसा आमकां. सांग म्हळ्यार म्हगेलो अनन्य भक्त कोण आसा पळय, एकांत भक्त कोण आसा तो म्हगेलो प्राण समान म्हणून. आनी तूं आदी सिद्ध करून दिलें. सांग म्हळ्यार आमकां सांग की तुगेलें भक्त केल्या यथाशक्ती. आनी तूं कशें एक वचन दिलें की म्हळ्यार म्हगेल्या भक्ता खातीर लक्ष्मी सुद्दां सोडून येता हांव. आनी कोण नाका म्हाका, हांव भक्त खंय आसा तें आसा म्हूण. आनी देवा तूं सिद्ध केलें, तूं लक्ष्मी सोडून आमगे घरा आयला हांगा, म्हगेल्या आयला तूं. म्हूण देवा हें ब्रह्मदेव तुका प्रिय पूत व्हय, लक्ष्मी तुगेले बायल व्हय आनी तुवें तुगेलें उत्तर सत्य करचे खातीर तूं आमगे घरांत प्रत्यक्ष जाला म्हूण. आनी देवा हांगा तुगेलें आगमन निमित्त आमगेलो उद्दार पुरो जाल्लें व्हय, आमगेलें पुरा पाप पुरा गेलें. आनी म्हाका अशें दिसता हे प्रपंचांत तूं नगेलें म्हणून कोण आसा तूं एकलोच म्हणून. हें तुमी सर्व लोकांक लक्षांत दवरता. म्हाका आमगेलें म्हणून कोणें बळ्ळ घेवन बसल्या पळय तुमकां, तें कोण केन्ना हात दिता म्हूण सांगता येना. फाल्यां आमगेलें न्हय म्हणटा तो, म्हगेलो भाव न्हय म्हणटा. आज म्हणला फाल्यां न्हय, देव केन्ना म्हणना. गुरून एक दिवस काय म्हाका म्हणना तूं आमगेलें न्हय म्हणून एक दिवस म्हणना. म्हापशान कोणाक एक दिवस म्हणना की तुमी म्हगेलें न्हय म्हणून. सो देवा तुगेले खोड गूण कशें की म्हळ्यार तूं सर्वालो आनी एक दिवस सुद्दां आमी भायर घालना आमकां. तूं एकलो आसल्यार पुरो. आमगेलें म्हूण कोणूय जर आसल्यार प्रपंचांत तूं एकलोच देवा म्हणून आमी तुगेलें चरण घट्ट धरून घेवन बसल्या ती. आनी तशें म्हूण देवा तुगेलें 3 लोकांत कीर्त, सर्व लोकांत पाप निवारण करतलो परमात्मा तूं 5 स्पर्शांत. तुगेलें तशें कीर्त आसा, महामहिम, अचिंत महिमा. तुगेले महिम्याक वर्णन करता साध्य ना. अचिंत म्हळ्यार चिंत करच्यान तसलो महिमा आसा देवा तुगेली. पाप हर, सर्व लोकांक पाप तूं हरण करणार देवा तूं. आनी अप्रमेय मेधाशक्ती, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हूण देवाले पळय तुमकां सांगलें स्मरण शक्ती कितली की म्हळ्यार म्हाका 1 कोटी जन्मा वच आशिल्लो खंय तो. तुमकां खाली कसं म्हणलें म्हूण तुमी म्हणटात 1 कोटी जल्म सोडात. काल म्हणलें हांव म्हण, काल म्हणलें कुडका
ಅಂತ 1 ಕೋಟಿ ಜನ್ಮ ಮಾಕ್ಷವತ್ತು ಮೇಳ ಪಡೆಯ ತಗಲ್ತಿತ್ತು ಅಪ್ರಮೇಯ ತಗಲ್ ಸ್ಮರಣ ಶಕ್ತಿ ತಗಲ್ಗೆ मेधाशक्ती नारायण ऋषी स्वरूप ऋषींत नारायण तसल स्वरूपित नारायण रूपी स्वरूपित देवा शांत मनस्क कृष्णाक्यांना उद्वेग आईल ना बघितलं ते सुदर्शन चक्र देवते बघी रागा नाही येतो रागा येईल ना तका हकरा घडवता कोणाक अर्जुना खालच खातर तो देव नाही तुझ्याला हवा चक्रधर म्हणून आणि त्याने म्हणला चक्रधर ना मग शांत स्वरूपी देवा तुका नमस्कार करता हे परब्रह्म स्वरूपा तू थोडे दिवस पण आमच्या घर राबका राज प्रार्थना करता असा आणि तुम्ही गेला या ना अंगा तो कसं कर आमगे यथाशक्ती आचे तुका दिताचे ऋषीमुनी पर आयल्याचे नारद मुनी परा असले अलभ्य दर्शन या परा देव एक उपकार कर परत परत तू यायला आमगोत असा पण एक 7 दिवस सांगा राब मग आणि कृष्णाक ना म्हणते भक्ती मिळाली शस्की मिळाली तिचा राबयता देवा सगळं भक्ती यशकी मिळाली कृष्णाक ना म्हणता गेलं ना ते तो कृष्ण ताका ओपचाराक बेजार करना कित्याक ताणें म्हणलें आसा देवा तुका चरण धुळीन परान पवित्र जाल्लेचे आनी तें वातावरण पवित्र करून थोडे दिवस आमकां गेला उरका म्हणटा तो तशी कृष्ण ताका प्रार्थना एक्सेप्ट करता आनी तो राबिल कसो म्हळ्यार तागेले कशें राबिल ना तो मिथिला नगरात पुरा लोकांक उद्धार जावन देव राबला ते सर्व नर नारी कोण आसा पळय तांगेले पळय बरें जावचें म्हणून तें देव राबला आतां चातुर्मास कशें स्वामी कडेन राबता पळय गांवांत उद्धार जावका म्हणून आतां हें तें वेगळें बट कृष्ण लाभल उद्देश तांकां मेळाली चार लोकांना बरें तर तागेलें दर्शन येता न्ही पळय तें दर्शन पडलें म्हळ्यार जालें ना देवालें दर्शन जालें म्हळ्यार आनी कसं म्हणलें तो प्युअर जाता सो थोडे दिवस थंय राबता आतां परीक्षित राज सुकुमार म्हणटा ती ह्या वाटेन राजे कशी भक्ती केले पळय तशें तो एकलाच न्ही पावपाचें तो गरीब न्ही पाव सुदामा गरीब तो सुतदेव आनी कृष्ण तागेले परत नारद मुनी तागेले घर वता हे भक्ताले घर वता आनी ताका इतलो खुशी जाले ताका गरीबा घर कोणें पळयचें पडलें आनी तें वस्त्र घेवन अशें करून आमकांच खंय तो आकाश दाखोवन अशें पळय तो कोण तो सुत भारी खुशी जाले गरीबा घर देव येता म्हण आसा न्ही ताका मस्त खुशी जाले ताका आनी तागे गेलो पाप हागेलो पलंग गेलंग ना तागे बरें आसन गिसन ना अशींच पाप मांडय आनी चापे म्हणटा न्ही मांदरी हें पळय घालून घेवन ताका दरबे आनी कसो नासता ऋषी भक्ता गेले कसो उरना आनी सुदाम कसो नासता गेले कळ्ळें देल उदक मटकी कसो तें आसूं देवाक तें पळय लागना तें पळय पळयना तें पळय तांकां मांडयत तो पांय पुरो धुता ऋषी मुनी आयले न्ही घराक कृष्णाल पांय पुरो धुता आनी महाभाग्यशाली आशिल्लो तो सुतदेव भगवंताले आनी ऋषी मुनी पळय पादपूजा करून तें घरच्या लोकांक पळय प्रोक्षण करता उदक मुखारी खाली हें पादोदक खाली कृष्णाल इतलें न्ही ऋषी मुनीलें तें धारण केले निमित्त तागेलें पूर्ण मनोरथ पूर्ण जालें मनोरथ कांय नाशिल्लें ताका की देवान आमगे घर येवचें आमगे लागचें स्विकार करचें देवालें दर्शन जावचें म्हणून पुरा लोक केन्ना दर्शन दिता म्हणून उरत न्ही देवाक आतां आमकां दिसता माणस केन्ना दिसता केन्ना दिसता म्हणून आनी हें पळय कशें मनशाक भावनेचे प्रश्न आसा कालचें उदाहरण तुमकां सांगलें होन्नावराचें तांकां प्रत्यक्ष नांदचें कशें अशें हांव पळयन तें एक्सपिरियन्स तांकां पळोवन 4 लोकांनी नांदच्या लागले म्हळ्यार एक एक्सपिरियन्स अशी अशें मेळ्ळी अकस्मात अशें खंय तरी भेट जालेली इतलो एक आनंद जाता की मनशाक तसो एक आनंद थंय जाता आसा तो तागेलें पूर्ण मनोरथ पूर्ण जालें म्हण ताका दिसता आसा आनी तो हर्षाची म्हळ्यार हर्शान उन्मत्त जाला पूण नांताच तो कळना ताका कृष्ण आमगे घर आयलो कृष्ण आमगे घर आयलो नारद मुनी आमगे घर आयलो हें तो परत परत तागेल्या मनांत तो कळटा आसा मागीर ताणें कशें केलें की म्हळ्यार पुजा सामग्री देव आयला न्ही ऋषी मुनी पुरो आयल्याची अनेक प्रकार सुगंध द्रव्य आसनाय शुद्धोदक मागीर लावंश आनी कसं कापूर हेंचो पुरो हाडून घेवन शुद्धोदक सुगंधी मृतिका तुळशी दर्बा कमलपुष्प इत्यादी जेन्ना कसं करून मेळ्ळें तेन्ना तेन्ना परत तांगेलें पुजा विधान फॉलो करतात आनी सत्वगुण वाडत आसलें मृष्टान्न दिता मस्त न्ही पाप
सत्वगुण म्हणजे दूध हें कसं असं पाप कसं की सादा हजेरचं एक जेवण वाटतं. सात्विक फुडतं सर्व करता असं मस्तान आणि मागीर तो मनान तशी विचार करता असं कोण गरीब हांव जाल्यार संवसारा पडलेलो निर्गतीक घरदारांत पडला झंझाटांत पडला निर्भाग्य हांव आनी देव आमकां घरा आयला म्हाका तें आतीश दिवची योग्यता ना देव आमगेल्या घरा आयला समस्त तीर्थ करता असेल परम पवित्र पाद धूळ असेल भगवान श्री कृष्ण तर भागवत तो तुम्हाला संघ कशें म्हाका प्राप्त जालें मग म्हगेलें तशें गरीबाक मग घरा आयला कोणाक देवणाक दिवना तसं निर्गतीक आसा हांव संवसारांत पळय तापत्र्यांत पळय हें जालें भाजून गेला म्हगेलें तसं निर्गतीक घरांत देव कशें आयलो तो परमात्मा म्हगेलें कशें पावलो म्हणटा ताका मनांत एक आनंद जाता एक हें जाता म्हळ्यार मिक्सड फिलिंग्स म्हणटा न्ही हें संघ कशें म्हाका देवालो प्राप्त जालो हें पळय प्राप्त जावचें न्ही म्हण हें सहज आसा मनशाक कसं म्हळ्यार केन्ना मनशाक कसं मेळना पळय अकल्पीत म्हणटा न्ही तेन्ना ताका दिसता वेदर आय एम फिट फॉर दीस म्हूण कसं ताका भावना आयले तर ताणें कसं यथाशक्ती आतिथ्य परत दिलें थोडा कोण घरा आयिल्लो आसा पळय ताका आतिथ्य स्विकार केलें सुखासनांत पळय बसल्याची आनी सुतदेव बायल चेडूं संबंद मेळून घेवन तागेले सेवकाचो आसाची आनी भगवान कृष्णाला चरण कमल घट्ट धरलें ताणें सुतदेवान कसं चरण धरलें आनी पळय पळय ताका स्तुती करता आसता देवाली आनी स्तुती करता आसल्यार म्हणटा देवाला करा म्हणून कोणाला करता देवाला लोकांना करनाका तुमी देवाला स्तुती केल्या खंय तरी पुण्य मेळटा आनी लोकांला स्तुती केल्या कळून गोश्टी कसलें मेळना तुमकां खंय तरी 4 पयशे फायदो जाता शिवाय आनी कसलें मेळना सो अनेक प्रकार स्तुती केल्या ताणें तूं अशी तूं अशें पळय आसना आमी तें पळय युजल हें पळय आसता तूं अशें तूं अशें म्हणटा आनी स्तुती केली हे प्रभू आध्यात्म तत्व कोणाक गोत आसा ज्ञानिका तूं तांगेलो आत्मस्वरुपी प्रत्येकालो हृदयांत करतो आत्मस्वरुपी देवा तूं आनी देहात्म बुद्धी कोण आसा पळय तें तूं मृत्य स्वरूप म्हण कोण देहा ಬಗ್ಗೆ विचार करता पळय तो मृत्य स्वरूपी तो आत्मा ಬಗ್ಗೆ कोण विचार करता पळय तो देव परमात्मा गेलो वता म्हण आमी देहा ಬಗ್ಗೆ मस्त विचार करना हे देवा तूं प्रकृती नियामक म्हणजे पळय नियम तुवें घाला पळय लोकांक भूदेव आसूं कोण आसा पळय तुगेले प्रमाण पळय चलता आसा ते तूं सुप्रीम आसा तुगेले नियमारी शासक दंड दितलो तुमची पनिशमेंट दितलो तुमची रिवॉर्ड दितलो तुमची पळय सर्व देवा तूं आनी तुगेलें माय आसा पळय तें सादारण आमकां कळना देवा तें कसो म्हूण आमकां कळना तुका तें लागना तूं आमकां घालें तातूंत आनी तूं फ्री आसता म्हूण आमी सरकले हांगा तो मजा आसलें पळयता आमकां पळय घालून घेवन हांसत आसता आनी आमी सरकले हांगा रडता आसत देव माया पळय घालून तो हांसता आनी आमी हांगा रडता कळ्ळें सरकून घेतलेले आमी न्ही म्हण देवा तुगेले तसले गूण आसा देवा तुगेले माय अशी आसा की म्हळ्यार थोड्या लोकांक दोळे कुर्डे करून उडयता खंय ती म्हण हांवें पुला जन्म करच्या कारण कसं की म्हळ्यार तर मायेन पळय दोळे बांदले आमगेले पूण सत्यान कसं म्हूण दिसना देव दिसना कारण माय सो माय गेले नंतर दृश्टी येता आनी आमकां देव दिसता तसले देवा हांव नमस्कार करता देव देवा तुगेले सेवक आशिल्ले आमी खंयचे प्रकार सेव करता आमकां सांग हांव एक सादा मनीस तूं परमात्मा खंयचे प्रकार सेव केल्यार तूं तृप्त जातलो देवा तूं कृपा करून सांगता खंयचे सेव करचें म्हूण तो गरीब ब्राह्मण देवा लागीं प्रार्थना करता आसा आज्ञा कर देवा म्हूण आनी देवा तुगेलें दर्शन जावं पसून आमकां पळय क्लेश पाप आसता आतां तुगेलें दर्शन जालें पळय क्लेश गेले आमगेले तें केन्ना पूण रिपीट केन्ना दर्शन जावं पसून आनी दर्शन जालें आतां पुरा गेलें आमगेलें पुरा केन्ना आतां पळय वॉश आवट जावन गेलें तेन्ना सुखमहर्षी म्हणटा ती परीक्षीत राजा शरणागत भयहारी आशिल्लो कृष्ण परमात्मा सुतदेवाल प्रार्थना आयकता आनी ताका हात धरता खंय देव हात धरून तागेलो बसून घेता आतां पळय भक्ताक देवान खंयचें स्थान दिलें आमकां देवान तागेले हात धरून तागेलें ताणून घेवचें म्हळ्यार सो देव म्हणटा ताका ऐश्वर्याची आवश्यकता ना व्हड घर जावं का भांगर कसले आवश्यकता ना
ताका जावपा जाल्यार तुमगेलें आत्मीय भावना आनी ते आत्मीय भावना कित्याक आसता सो देव ताका ताणून घेता हसत हसत देव म्हणटा आसता कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा हे सुत देवा कोण तो गरीब ब्राह्मण आसा न्ही आनी पुरो तुका अनुग्रह करता कंगायलेच म्हूण कृष्ण म्हणटा आसा नारद मुनी पुरा तुगेले भक्तीक मेत्तून आमी तुका अनुग्रह करता कंगायलेच म्हूण केलें आनी तुगेले खाण जेवणा म्हळ्यार अशें हें येतालें खाण जेवणा आयलें ना ती अनुग्रह करता तुमी आमी आयले अशें सांगा आनी हे पुला कोण आयले पळय तांगेले चरण धुळी हाजून सर्व पुला पवित्र करता खंय खंय वता पळय तसलें भाग्य तुका मेळ्ळें म्हगेलो ऋषिमुनी पुरा आयलेची बृहस्पती आनी शुक्राचार्य शुकमुनी सुद्दां आशिल्ले ते आशिल्ले मागीर हांवूच तांगेलो हे बरो तांगेलो आशिल्ले देवता पुण्यक्षेत्र तीर्थ हें पुरो दर्शन स्पर्शन अर्चन केल्यार मस्त दिवस लागता म्हगे पेश वचाक जाल्यार सत्पुरुश दर्शन जाल्यार फुडलें वचचें पडा आतां आमी गंगा दर्शन तीर्थ यात्रा म्हळ्यार कितलेय करता कळटा कितले गेले तुका स्लो कळटा आतां आमकां फास्ट जावका न्ही इन्स्टंट जावका तो म्हणटा गुरुदर्शन जर जालें सत्पुरुश दर्शन जाल्यार तुमकां पुरा क्लेश फास्ट वता म्हण कृष्ण परमात्मा म्हणटा आसा तुमी देवाचें आराधन केलें क्षेत्राक गेलो नदी स्नान केलें तें वटू खंय जाता खंय म्हळ्यार तें स्लो प्रोसेस तुमी पवित्र जावपाक मातसो टायम घेता जाल्यार गुरू दृश्टी जर पडल्यार तुमी विदीन नो टायम तुमगेलो पुरा चेंज जाता तशें पवित्र जाता ती आनी ते सत्पुरुशा दृश्टी मात्र ते पुण्यात्म जाता म्हण हे सुतदेवा तो ब्राह्मण सुतदेवता हे सुतदेवा जन्मचा ब्राह्मण सर्व प्राणी श्रेष्ठ काय लोक आता कसले म्हणून ब्राह्मणान टीका केलं कसं करो जन्मचा तो ब्राह्मण श्रेष्ठ ब्राह्मण म्हणटा आचार विचार उरका तो श्रेष्ठ अशें आशिल्लें तेन्ना त्या ब्राह्मणा लागीं भक्ती आसल्यार विद्वत आसल्यार आनी ओड आसल्यार तो ब्राह्मण इक्वलंट कोण आसा म्हळ्यार श्रुतदेवाल आशिल्ले श्रुतदेव जन्मता ब्राह्मण आनी तागेलें हें पुरो आसा खंयचे गुण आसा तागे लागीं तागेलो भक्ती आसा तपस्स आसता तागे लागीं आनी संतोश आसता गरीब जाल्यार तुका आराम आसता रडना तो देवाल भक्त म्हाका कसं मेळ्ळें म्हणून रडिल्लो ना सो हें पुरो तुगेलें आशिल्लें निमित्त आनी तो म्हणटा म्हगेल्या देहाकिंत चतुर्बुद्ध देहाकिंत म्हाका ब्राह्मण म्हळ्यार प्रेम असल ब्राह्मण म्हळ्यार म्हाका प्रिय म्हगेलो देह म्हाका प्रिय न्ही देव म्हणटा म्हाका देह नाका म्हाका कोण जाय ब्राह्मण जाय चतुर्भुज म्हगेलो ब्राह्मण श्रेष्ठ कसो म्हळ्यार ब्राह्मण सर्व वेदमय आनी हांव सर्व देवमय देव कसो म्हणटा हांव देवमय आनी ब्राह्मण वेदमय अर्थ कसो की म्हळ्यार सर्व देवता वेदाक आधीन आसा म्हूण आनी ते वेद कोणाले आसता ते ब्राह्मणाले आसा म्हणून देव कसो म्हणटा म्हळ्यार म्हाका ब्राह्मण श्रेष्ठ म्हण तो सुदामाक ताणें तो बरो करचें कारण कसो की म्हळ्यार म्हगेलो देव ब्राह्मण म्हणटा म्हगेलो देव सुदाम म्हणटा म्हगेलो देव हो म्हण आतां कोणालो देव तें पळोवका सुदामालो देव कृष्ण की कृष्णालो देव सुदाम की सुतदेव की तसो नाही आसूं पण देवाला व्हडपण तें व्हडपण कसो की म्हळ्यार कृष्ण आपण व्हड म्हूण खंय दाखयलें ना ब्राह्मण श्रेष्ठ म्हणटा मम देव म्हणटा म्हगेलो देव कोण की म्हळ्यार ब्राह्मण म्हणून सुदामाक ताणें पाप वचून धांवन तागेलो पादपूज करता कसो नाशिल्लो सुदामालो जर तुमगेलें वस्त्र पळयल्यार तो कोण लागीं करना ताका तशें ताणें तें पळयलें ना ताणें कसो पळयलें की म्हळ्यार हांगा भक्ती पळयली ताणें कसो लाडलें कसो आसता तागेलें वेशभूषण कसलें पळयना रूप कसलें पळयलें ना म्हण सुतदेवा म्हणटा म्हण हांव ब्राह्मण भक्ती करता आनी तसलें तुका योग्यता आसा म्हण हांगा आयलेची तुमगेलें पुरा आशिर्वाद करता ते ऋषी म्हूण पुरो आयलेची म्हूण तो ताका सांगता